नमस्कार. आकाशवाणी पणजी हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदुराक 1 वर्स पुराय जावपाच्या फाटभुंयेर उलयतना भारत आनी भारतीय ही घडणूक विसरूंक ना आनी केन्नाच विसरचे ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आसाम तशेंच अस्तंत बंगालांत जावपी सोपूतविधी सुवाळ्याक गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर रावतले. मुखेलमंत्र्यांनी शास्त्रीय संगीत, लोकनृत्य, भरतनाट्यम, कथक, गोंयची लोककला, नाटक आनी नाट्य, दशावतार आनी हेर पारंपारीक कला प्रकारांत प्रशिक्षण दिवपा खातीर शिश्यवृत्ती जाहीर केल्या. राज्यांतल्या दर्यादेगेर जाल्ले पॅरासिलीम अपघाता विशीं सोशल मिडियाचेर चल्लेल्या खबरांक गोंय सरकारान नाकारला. कोरगांव आनी मांद्रे हांगा बेगीनूच नवें बालभवन केंद्र उगडटले अशी माहिती गोंय बालभवनाचे अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. ऑपरेशन सिंदुराक 1 वर्स पुराय जावपाच्या फाटभुंयेर उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय सैन्यान ऑपरेशन सिंदुरा वरवीं चोख उत्तर दिलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्यान पोरूं सामान्य नागरिकांचो जीव गेलो. सरकार दुख्खी कुटुंबां वांगडा सदांच आसा अशें तांणी सांगलां. ऑपरेशन सिंदुराच्या उगडासीच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री मोदी हांचे सयत सगळ्या फुडाऱ्यांनी आपलो सोशल मिडिया वयलो डीपी बदलून ऑपरेशन सिंदूर अशें बरयल्ल्या चित्राचो डीपी दवरला. भारत आनी भारतीय ही घडणूक विसरूंक ना आनी केन्नाच विसरचे ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आसाम तशेंच अस्तंत बंगालांत भारतीय जनता पक्षाचें सरकार स्थापन जातलें. दोनूय राज्याच्या सरकारांच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर रावतले. अस्तंत बंगालांत 9 तारखेक जाल्यार आसामाच्या नव्या सरकाराचो 12 मेक सोपूतविधी जावपाची शक्यताय आसा. भारत देश हो लोकशायेन चलपी देश अशें म्हणीत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आजच्या कॅबिनेटान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे अभिनंदन जालें. 3 राज्यांचेर एनडीएचे सरकार आयिल्लें आसा. दोनूय कडेन शपथविधीक हांव आसामूय वचपाचो आसा आनी वेस्ट बेंगालूय वचपाचो आसा. टेंटेटिवली 9 तारखेक वेस्ट बेंगालचे आसा आनी टेंटेटिवली 12 तारीख प्रपोज्ड डेट तेंची. अन्न प्रक्रिया केंद्रांचे वेवस्थापन आनी देखरेख करपा खातीर सरकारान गोंय लायव्हलीहूड फोरम एजन्सीक मान्यताय दिल्या. आवश्यक ते प्रशिक्षण तशेंच वेवस्थापना खातीर वर्साक 1 कोटीचो निधी एजन्सीक मेळटलो. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ही म्हायती दिली. न्यूरोसर्जन डॉक्टर पुनराज हांचे निवृत्ती उपरांत गोंय वैजकी महाविद्यालयान सल्लागार म्हणून नेमणूक जाल्या. सरकारी कर्मचाऱ्यांक म्हयन्याचो पगार तशेंच निवृत्त कर्मचाऱ्यांक वेळेन पेन्शन दिवप शक्य जावचें म्हूण अत्याधुनीक सेवा दिवपा खातीर सरकारान इनस्टेप सर्जन्सीज प्रायव्हेट लिमिटेड ह्या एजन्सीची नेमणूक केल्या. सेजा रिसोर्सेस प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीक सरकारान धार बांदवड्याचो 80,000 मेट्रीक टन खनिजाचो सांठो दवरपाक मान्यताय दिल्या. हे भायर गोंय पुनर्वसन मंडळान तारीखवार 23 पदां तशेंच घरनिर्माण मंडळान कनिश्ठ अभियंत्याची 2 पदां भरपाचो निर्णय गोंय मंत्रिमंडळान घेतला. उसगांवच्या दिनेश गावडेक गव्याच्या हल्ल्यान दुर्दैवी मरण आयलें. उपरांत रानमंत्री विश्वजीत राणे हांणी तांच्या कुटुंबाक मेळून दुख्ख उक्तायलें. गावडेचे चलयेक रान खात्यान सरकारी नोकरी दितले हाची खात्री मंत्री राणे हांणी दिल्या. हाचे भायर भुरग्याचो शिक्षणीक खर्च आनी हेर गरजेच्या गजाली खातीरूय सरकार मजत करतले जाल्यार मेल्ल्या मनशाच्या बायलेकूय गृह आधार येवजणेचो लाव मेळटलो अशें आश्वासन तांणी दिलां. मजगतीं कंत्राटी सरकारी कर्मचाऱ्यांच्या कुटुंबाकूय गृह आधार येवजणेचो लाव मेळचो हे खातीर मुखेलमंत्र्यां कडेन प्रश्न मांडला आनी हे मागणेचेर मुखेलमंत्री सकारात्मक निर्णय घेतले असो विश्वास रानमंत्री राणे हांणी उक्तायला. अस्तंत बंगालांत सुवेंदू अधिकारी हांचो लागींचो सहाय्यक चंद्रनाथ रथ हांचो खून प्रकरणाचेर उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. दहशत खरें म्हणजे इलेक्शनाच्या उपरांत जावपाक जायना. वेस्ट बेंगाल सारकेल्या राज्यांनी ही सातत्यात जायत येता. म्हाका दिसता भारत देश हो लोकशाही फॉलो करपी देश आसा. त्या खातीर इलेक्शनाच्या उपरांत लोकशायेन दिल्लो कौल हो मान्य करून सगळ्या राष्ट्रीय पक्षांनी बी आनी रिजनल पार्टींनी बी एक्ट जावप गरजेचें आसा. लोकांचें मत हें सगळ्यात सर्वमत आसता. वेंचणुके उपरांत अश्यो घडणुको घडूंक फावना. भारत हे लोकशायेक पाळो दिवपी राष्ट्र आनी लोकांनी दिल्ले लोककौलाक राजकी पक्षांनी सदांच मान दिवंक जाय अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मुखेलमंत्र्यांनी शास्त्रीय संगीत, लोकनृत्य, भरतनाट्यम, कथक, गोंयची लोककला, नाटक आणि नाट्य, दशावतार आणि हेर पारंपारीक कला प्रकारांत प्रशिक्षण दिवपा खातीर शिश्यवृत्ती जाहीर केल्या. हे येवजणे खाला वेंचून काडिल्ल्या विद्यार्थ्यांक ट्युशन फी आनी स्टायपेंडा खातीर 3,600 ते 9,000 मेरेन आर्थीक मजत मेळटली. ह्या शिश्यवृत्ती खातीर अर्ज करपाची निमाणी तारीख 30 मे अशी आसा. गोंयांतल्या भुरग्यांच्या सुप्त गुणांक फुडाराक हाडून तांची प्रतिभा विकसीत करपाक राज्य सरकार कटिबद्ध आसा. कोरगांव आनी मांद्रे हांगा बेगीनूच नवें बालभवन केंद्र उगडटले अशी माहिती गोंय बालभवनाचे अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांणी दिल्या. कोरगांवान आयोजीत केल्ल्या बालभवन कला प्रदर्शन कार्यावळीच्या उक्तावण सोहळ्यान ते उलयतले. सध्या गोंयभरांत 59 बालभवन केंद्रां कार्यरत आसात अशी माहिती सोपटे हांणी दिली. हातूंत उत्तर गोंयांतल्या 27 आनी दक्षिण गोंयांतल्या 22 बालभवनांचो आस्पाव आसा. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यां मेरेन पावपा खातीर मे म्हयन्या मेरेन मांद्रे आनी कोरगांवान नवे केंद्र उगडपाची येवजण आसा. शिवोले वाठारांत एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी आपली मोहीम चड खर केल्या. बिरेस्तारा अस्वच्छ आनी अनधिकृत परिस्थितीन अन्न तयार केल्ल्यान 4 खाणा जेवणाचे स्टॉल तांणी बंद केल्यात. एफडीएचे अधिकारी रिचर्ड नरोना हांच्या मतान हे स्टॉल योग्य परवाने नासतना आनी अत्यंत अस्वच्छ जाग्यार चलताले. अशा बेकायदेशीर अन्न वेवस्थायेचेर खर कारवाय चालू उरतली अशी शिटकावणी अधिकाऱ्यांनी दिल्या. राज्यांतल्या दर्यादेगेर जाल्ल्या पॅरासेलिंग अपघाताविशीं सोशल मिडियाचेर चल्लेल्या खबरांक गोंय सरकारान नाकारला. गोंय पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाण ही घडणूक 2019 वर्सा राज्याभायर घडल्या. गोंय पर्यटन खात्याच्या एका विशिष्ट अधिकाऱ्यान भौसाक आवाहन केलां की योग्य तथ्य तपासले शिवाय अहवालांचेर विश्वास दवरचो न्हय वा फुडें धाडचो न्हय. अशी चुकीची माहिती पर्यटकां मदीं भंय निर्माण करपाक शकता. तशेंच पर्यटकांनी थळाव्या सुरक्षेच्या मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिलो आनी हंगामी दर्याच्या परिस्थितीचो आदार केलो जाल्यार गोंयची दर्यादेग पर्यटकांक सुरक्षीत उरतली अशें पर्यटन खात्यान सांगलां. सरकारान सुरक्षीत आनी निवळ दर्यादेग मोहिमेक लागून सुरक्षेचे उपाय सुरू केल्यात अशें अधिकाऱ्यांनी फुडें म्हळां. आतां एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्तनिवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाक निमाणी तारीख 17 मे 2026 अशी आसा. ह्या पदां खातीर कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसचें. इत्सूक उमेदवारांनी आपलो अर्ज हेड ऑफ आरएनयू आकाशवाणी पणजी अल्तिनो पणजी गोवा हांकां सादर करचो. हवामान खात्यान 7 मे ते 13 मे ह्या काळान राज्यात उष्ण आनी दमट हवामान आसपाचो अदमास उक्तयला. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या कांय सुवातींनी दनपारां वा सांजवेळार गडगड्या वांगडा पावस आनी वाऱ्याची शक्यताय आसा. इतले मजगतीं राज्यांतल्या चडशा वाठारांनी तापमान सामान्य उरतलें जाल्यार कांय दर्यादेगेवयल्या वाठारांनी तापमानात मातशी वाड जावपाची शक्यताय आसा. स्वताची राखण करपा खातीर उदक पिवचें, दनपारा भायर सरप टाळचें आनी सुरक्षेची जतनाय घेवची अशें आवाहन हवामान खात्यान केलां. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज लखनौच्या भारतरत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकना क्रिकेट स्टेडियमान लखनौ सुपर जायंट आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हे पंगडां मदीं सामनो जातलो. हो खेळ सांजवेळार 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. आतां खबरो सोंपोवपाचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदुराक 1 वर्स पुराय जावपाच्या फाटभुंयेर उलयतना भारत आनी भारतीय ही घडणूक विसरूंक ना आनी केन्नाच विसरचे ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आसाम तशेंच अस्तंत बंगालान जावपी सोपुतविधी सुवाळ्याक गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर रावतले. मुखेलमंत्र्यांनी शास्त्रीय संगीत, लोकनृत्य, भरतनाट्यम, कथक, गोंयची लोककला, नाटक आनी नाट्य, दशावतार आनी हेर पारंपारीक कला प्रकारांत प्रशिक्षण दिवपा खातीर शिश्यवृत्ती जाहीर केल्या. राज्यांतल्या दर्यादेगेर जाल्ल्या पॅरासेलिंग अपघाताविशीं सोशल मिडियाचेर चल्लेल्या खबरांक गोंय सरकारान नाकारलां. आनी कोरगांव आनी मांद्रे
हांगा बेगीनूच नवे बालभवन केंद्र उगडटले अशी माहिती गोंय बालभवनाचे अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांणी दिला. इतल्यान हें खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयले प्रादेशीक खबरापत्र आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.